गोवन वार्ता लाइव चे यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करा आणि बेल आयकॉन दाबून लेटेस्ट वीडियो चे नोटिफिकेशन मिळवा। अखिल गोवा अंगणवाडी कर्मचारी संघटने मध्ये फूट पडून नवीन संघटना स्थापन करण्यात आली आहे। जुन्या संघटनेच्या सदस्यांना विश्वासात न घेता नवीन संघटनेने आपल्या मागण्यांसाठी आझाद मैदानावर आंदोलन सुरू केलंय। सरकारकडून आमच्या मागण्या वेळोवेळी पूर्ण केल्या जात आहेत, तर इतर मागण्या लवकरच पूर्ण करण्याचं आश्वासन मुख्यमंत्र्यांनी दिलंय असं अखिल गोवा अंगणवाडी कर्मचारी संघटनेच्या अध्यक्ष सुनीता मुळगावकर म्हणाल्या। मंगळवारी पणजीत पत्रकार परिषद घेऊन त्यांनी ही माहिती दिली आहे। आमचे मागणे खूप असले, पहिली मागणी असली आमची सरकारी सेवेत कायम करून वेतन श्रेणी दिवची। ही मागणी आमची अख्ख्या गोंयभर आणि अख्ख्या देशभर घुमत असा। आणि दुसरी म्हटल्यार आम्ही पेंडींग ती मागणी आमचे जे हॉनरेरियम मेळटा त्यांना हॉनरेरियमान आमकां सरकारा कडेन जाता त्या पद्दतीन वाड करची अशें म्हणून मागलेली आमी। आणि बाकी आमचे खूप मागण्यो असल्यो। पहिली सध्या आमचे चार मागण्यो सरकारान मान्य केल्यो। एक तर हॉनरेरियमान वाड, ती एप्रील पासून स्टार्ट केल्ली, तेतून 1,500 रुपया वर्करांक वाढयल्लो आणि 750 रुपया वाडयता म्हणून सांगून तेतून वाडूंक नासले। 1 एप्रील 2021 जो पळय सरकारान आमकां ऑर्डर काढली तेतून पयलो जो ग्रूप आसा 0 ते 5 वर्सांचो तेतून फक्त 1,500 वाडयल्लो, 5 ते 10 वर्सांचो ग्रूप आसलो तेतून 500 रुपया वाडयले आणि सगळ्यांक सरसकट वाडयल्या म्हणून अशें आमकां दाखोवन दिलें। तेन्ना आमी सरकाराच्या निदर्शनाक हाडून दिलें की ही जी मागणी आसा ती सगळ्यांक सरसकट वाडलेली ना। तेन्ना तेंच्यांनी सांगलें की ह्या मातशे हेतून असेंब्लीन उलोवपान मातशें हें जाल्लें आसा, ताका लागून तुमकां आसा ती सरसकट सगळ्यांक 1,500 वाडयतलो आनी हेल्परांक कांयच वाडूंक नासलें, हेल्परांक 750 रुपया वाडयतलें अशें म्हणून। ही मागणी आमची आतां पयर 20 तारीख आमकां सर्कुलर मेळ्ळो 20/12/21 आनी सगळ्या वर्करांक 1,500 रुपया सरसकट आनी सगळ्या हेल्परांक 750 रुपया वाडयल्ले आसा। आनी हांगा आमचे हें आमचे अखिल गोवा राज्य अंगणवाडी कर्मचारी संघटना जी पळय आसा ती आमची 30 वर्सां कार्यरत आसली। आतां जे पळय आमचे नवीन संघटना तयार केल्ली आसा तेंच्यांनी येवन हांगा आझाद मैदानार बसल्या, ताका लागून सरकारान हो सर्कुलर काडलेलो ना। कांय वर्करांनी म्हाका फोन करून विचारलें की तुमी सुटयांचो सर्कुलर धाडा। आमी म्हटलें सुटयांचो सर्कुलर काडूंक ना, तर कित्याक काडूंक ना? आमी जेन्ना सुटयो मागता तेन्ना जर अशें अडथळो येता जाल्यार डिपार्टमेंटांनी सांगलें आमकां सुटयो काडना। म्हाका अशें आयकूंक येल्लें आसा सुनीता मुरगांवकरान जें आसा ती सुटयो दिनाका म्हणून सांगल्या। आमच्या क्रिस्तान भयणी पळय आसा तेंकां सुटयो ह्यो मेळपाकच जाय आसल्यो, केन्नाच अशें जाल्लें ना की सुटयो मेळनासतना उरोंक ना। आतां आमकांय बी असो खेद दिसता की आमचे क्रिश्चन भयणी आसा तेंकां नातळांचे आनंद असो आपल्या भुरग्यां सोबत घालूंक मेळूंक ना। कांय स्टेटींनी आसा ते 6,000च बी दिता आनी आमच्या गोवर्मेंटान कार्यरत आतां 30 वर्सां आमी करीत येयल्लें आसा कार्य, 30 वर्सां पर्यंत इल्लें इल्लें करून आतां आमी 10 ते 18 हजार म्हणजे मदल्या ग्रुपांक 10, 11, 12 अशें आसा ते, आनी त्या प्रमाणे 10,000 ही आमी मिनिमम वेजीस अशें धरता आनी हेल्परांची जी आसा त्याच प्रमाणे 5 ते 9 हजार रुपया आसा आनी 5,000 जे पळय आसा तेवूय आमी मिनिमम वेजीस धरता। कोणाचे की जे पळय आमचे प्यून आसा आनी LDC आसा ती त्या हेचेर मिनिममाचेर येवन ते आमचे रावले आसा। कितें आमी जे पळय मागणी केल्या ते मागणेन आमी अशें म्हटलेलें की कितें आमकां LDCची स्केल आसा जी हाका लावची आमच्या अंगणवाडी वर्करांक आनी प्युनाची स्केल आसा ती आमच्या हेल्परांक लावची आनी त्याच प्रमाणे मागीर विचार करुया अशें म्हणून गोवर्मेंटान सांगलेलें आसा आमकां। त्याच प्रमाणे आमकां आफ्टर रिटायरमेंट लमसम मेळटा, खंयच्या स्टेटीन हें लमसम मेळना बेनिफीट। जेन्ना वर्कर रिटायर जाता जावं हेल्पर रिटायर जाता पयलीं आमकां हेल्पराक 50,000 रुपया मेळटाले आनी वर्कराक 1,00,000 रुपया मेळटाले। मदीं आमचे सरकार परिकर सरकार येयले तेन्नाच ते हॉनरेरियम चड वाडयले आनी त्या हॉनरेरियमाचेर आतां एक एक अशें अंगणवाडी सेविकेचें कुटुंब जगता कशें आसना तें। पूण परिकर सरान आमकां सांगलेलें की आमी 8 दिसांचें उपोशण केल्लें की आपूण जेन्ना सत्तेर येयलो जाल्यार तुमकां आपूण परत रस्त्यार हाडचें ना हें सांगून तेणी आमकां दिल्लें। त्या प्रमाणे तेतून समाधानी आसलीं वर्करां आनी इल्लें इल्लें करून आतां 18,000चेर पावल्लें आसा।